श्रीस्थळ काणकोण वाठारांतली मोलासीस टँक ही हालीं सदांच चर्चेंत आसता। परत ह्याच मोलासीस बाबतीन एक खबर मुखार येता। हे मोलासीस आसा ताची रीतसर विल्हेवाट लावची वा ताचो परिणाम पर्यावरण आनी गांवच्या लोकांक भोगचो पडटलो अशी चिंता लोकांनी आदींच उक्तायिल्ली। मात हे मोलासीस आसा ते जमीन खणून तातूंत घाल्ले आनी ताच्या वयर माती उडयल्ली असो आरोप लोकांनी केल्लो। दरम्यान त्या टँकातले धोकादायक वेस्ट आसा ते खंय तरी लागच्या व्हाळान पावला आनी हे फुडें वचून लोकांच्या शेतांनी बांय आनी झऱ्यांक मेळटले आनी ताचो फटको लोकांक बसतलो अशी चिंता सद्याक लोक उक्तायतात। दरम्यान प्रशासनान ह्या सगळ्याचें पळोवप करून फुडली कारवाय केली वतली म्हूण सांगलां। श्रीस्थळ काणकोण गोवा हांगा एक सोऱ्याची फॅक्टरी आशिल्ली खूब वर्सां पयलीं आनी ती बंद पडली। आनीक ही ज्यो टँकी आशिल्ल्यो हातूंत मोलेसीस आशिल्लें तें ताणें काडून व्हेलें ना आनी बोवाळ जातरीक हें काण व्हरपाचें टेंडर कोणा तरी दिलें आनी ताणें हांगा जमनीक व्हडले व्हडले फोंड मारून तें पुरवयलां, वयल्यान माती घाल्या असो लोक आरोप करतात। आनीक पयर हें कट करतना ही टाकी कट करतना अकस्मात व्हडली कट जाली आनी तुमी पळोवपाक शकता ती कशी फुटल्या ती। आनी ताका लागून काल हें सगळें धातक लिक्वीड आशिल्लें हें सगळें लिक्वीड व्हांवन व्हाळान गेलां आनी हाजे नंतर तें लोकांच्या विहिरींत वतलें, थंयच्यान शेतान वतलें आनीक शेतांतल्यान समुद्रान वतलें आनी लोक मरपाक शकतात किंवा स्किनीचो प्रॉब्लेम जावंक शकता। पूण अजून आमची ऑथॉरिटीक जाग आयली ना आनी हांगा आतां पोल्युशन बोर्डाचे लोक आयिल्ले आसात। ते कितें म्हणटात अधिकारी ते आमी पळोवया, पूण सद्या हांगा JCP घालून हें खंय तरी लिक्वीड आसा ताचेर माती घाल्ली वता। माजरां तशी करतात, खंय तरी संडास करतात तेन्ना पयलीं फोंड करतात, फोंड मारतात आनी फोंडान 2 नंबर करतात आनी मागीर ते पुरवयतात। तसोच प्रकार हांगा घडला काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात। काल ताणी ते मोलासीस एक टँकां भरला तो वाल्व आसा, तो वाल्व आसा तो आमगेल्या व्हाळां एक्झिट आहा तेका आनी ते आमगे शेतां बितां सगळ्या काल उदक पावलो म्हूण ते मोलासीसाचे वेस्ट वॉटर थंय पावलो म्हणून गांवभर बोवाळ जाला। आमगेल्या बाकीच्या कोणा जे ऑथॉरिटी आसा तें कोणा पडून गेलें ना। आज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयला, काल आमी परत एक व्हिडिओ घातलो की ते व्हांवता ते दूधसागर, काळो दूधसागर काणकोणांतलो। काल काळे दूधसागरात आमी व्हिडिओ घातलो। आज म्हणल्यार ते सगळें सारोवन दवरला, लिपोवन दवरला। जशें सरकारान हातूंत कांड करता लिपयता तशेंच हो एक कांड करून लिपोवन दवरतात आनी हळू हळू करून ते गांवांकच सोडपाचें म्हणून ते ठरयलां। कालय हांवें म्हाका व्हिडिओ म्हणलें की हो जो वास जर आमचे जर आमदारा जर आयलो आपल्या गांवांक जे आदर्श ग्राम म्हणून केला तेतूंत जर आयल्लो जाल्यार आनी ह्या पंचायतीक कित्याक सोंसपा लोकांक त्रास काय म्हणून आमकां एक रिक्वेस्ट आहा ताणें कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून। अजून हे पळय तशेंच भितर मोलासीस आसा ती पयर बैल पडलो ती टाकी आतां माती घालून पुरयता, तेतूंतले 1 मिटरभर उदक गांवांक गेलां सद्या वाल्वांतल्यान आनी आतां ते माती घालून तें पुरयतात। म्हणजे हे फक्त सारवासारवीचें काम अशीं दिसता हांगेली आनी कांय ना, लिपोवपाचींच कांड करपाची लिपोवपाची इतलेंच आनी कांय ना, लोकांचे कोणा पडून गेलें ना। पळय कशें आहा हो कायदो म्हणटा तो सदांच तुगेलो सर्वसामान्य मनशाक लागता। समज आतां ही जी आतां तुगेलो मोलासीस आहा तेगे घेतली तेजेर अजून एक्शन घेतलां। हांवें कितले फावटी RFOक फोन केलो आनी अशें जाल्यार तुगेले इतले झाडां गेले खरें म्हळ्यार अरेस्ट करपाक जाय आसलो। आयज आमी पळोवंक शकता की आमी फाटले 4 वर्सां पयलीं तसोच एक तुगेले रूख मारले, करमल घाटाचेर रूख मारून तुगेले इलिगली कटींग केल्ली, तेजेर पर्यंत अजून एक्शन जायना। म्हणटकीर हो कायदो आहा तो फक्त बारीक लोकांक मरपाचे हितून आनी हे लिडरांक आनी एक तुगेले पॉलिटिशियन आहा तांकां कांयच लागना। आनी दुसरी म्हणल्यार ही निर्लज्ज नालायक ऑथॉरिटी कित्याक म्हणटा की आमी आतां 6 म्हयने मायज जाले आतां आमी हांकां रिक्वेस्ट करता की हो व्हाळान वयतलो, गांव दूषित जातलो, भाटबेस पाडतली, दर्यान वयतलो, पूण आयज म्हळ्यार तातूंत कांय जालें आनी आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येयला आनी आतां आमी तांकां इतले वेळ जालो रावता, खंय लिपोवना काय कितें म्हणून खबर ना। तेंचे कडेन जाप विचारपाक गेल्यार तेंचे कडेन आन्सर ना। कित्याक केला हो तुगेलो मोलासीस तांकां हिंगाच्यान तुगेलो ट्रान्सपोर्ट करपाक दिल्लें, ते मोलासीस ह्या टँकान कित्याक घातलें तेंचे कडेन अजून तेजेर आन्सर ना। म्हणटकीर हे खंय जाणून येता की ही सगळी ऑथॉरिटी मेळोन आहा आनी मेळोन हो तुगेलो गांव पाड घालपाक येयला। हो श्रीस्थळ म्हाल आहा तो आमगेलो देव मल्लिकार्जुनाचो आनी ह्या मल्लिकार्जुन स्थळान आमी तुगेलो असलें कांय जावपाक दिवचे ना। आमी ऑथॉरिटीक आनी 2 दीस दिता, 2 दिसां नंतर समज जायना जाल्यार हिंग मोठो आंदोलन जातलो आनी ही तुगेली डेप्युटी कलेक्टरा ऑफिसान म्हळ्यार भायर बसून रावतले। कित्याक आयज आमकां डेप्युटी कलेक्टर जावं एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल जाल्लें आसा।